गेल्ले तसो खूब गाडयो रस्त्यार पार्क आसल्यो आनी आमकां खूब ब्लॉक जाताले, ट्रॅफिक मूव जायनासलो म्हणून हांवें ट्रॅफिक पुलिसेन फोन केलो आनी तांकां सांगलें की अशें अशें जाता म्हणून. तेंच्यांनी सांगलें आमी आमचे हे डिस्पॅच करता आमच्या लोकांक, ती येवन थंयसर ते ब्लॉक काडटली म्हणून तेंच्यांनी मागीर एक 10-15 मिनटांनी तेंची एक पिंक फोर्स येयली गाडी. तेंच्यांनी थंयसर हें केलें, गाडी थांबोवंक ना, फकत आपल्या फोनार हांसत हांसत वच आसली. हांवें तांकां कॉल बॅक केलें, तुमी म्हटलें नंबर नोट करूंक ना जावं काय करूंक ना, कशें ब्लॉक वयतले. ते म्हळें हें तशेंच आसता, सदांच आसता, ताका काय प्रॉब्लम ना. हांवें म्हटलें तुमी प्लीज परत येयात आनी म्हाका सांगात एक्झॅक्टली कशें कितें सॉल्व जातलें हें मॅटर. ती परत येयली आनी तुजे कडेन व्हिडिओ आहा, हांवें ना प्रूव करपाक व्हिडिओ हाडलें ना. जाय जाल्यार हांव व्हिडिओ काडटा म्हणून हांवें म्हाका वॉट्सॅपार फोन काडलो. तेन दोगांनी दोनूय लेडी कॉन्स्टेबल आसले, तेच्यानी म्हाज्या आंगार हात घातलो. एकटेन म्हाजे फोन घेवपाक ट्राय केलें आनी एकटेन म्हाज्या केसांक हात घातलो आनी कपड्यांक हात घातलो आनी म्हाका गाडी वाटेन ओडूंक लागली. आनी म्हाका तूं पुलीस स्टेशनार तुका दाखयता कितें तें आमकां शिकयताय तुका म्हणून. आनी मागीर जेन्ना हांवें म्हटलें हांव येयना आनी खूब लोक जमा जावंक लागले तेन्ना म्हाका थंय सोडले आनी ती गेली.